नमस्कार, वैफा सांगेम न्यूज चॅनलाचेर आयज आमी अपडेट घेवन आयिल्ले आसा। 14 दीस जाले अमित नायकाचेर अटॅक जावन। ह्या 14 दिसां भितर वेगवेगळी स्टेटमेंट आमी आयकली। अमितान अमिताक मारलो, अमित 4 जाणांच्या हातांतल्यान कसो सुटून गेलो, गणपती तकलेर आसलो काय आरती करताले। बुंडावराक सारखे जे मेस्त आसा ते म्हणटा की 48 केसी अमिताचेर आसा। गोयच्या पोलिसां कडेन आमी मागता की अमित नायकाचे समज 48 केस्यो आसा आनी हे इनपूट समज बुंडा वरका कडेन आसा, तो उलयतना आनेक उलोवन गेलो, ह्या 48 केसींतल्यानच कोणे तरी अमिताचो घात घेतलो, हे इनपूट समज नेत्रावळीच्या सरपंचा कडेन आसा जाल्यार पोलीस डिपार्टमेंटान बुंडा वरका कडल्यान टोटल ह्या केसीचे इनपूट घेवचे। गोयच्या जनतेक सांगचे की अमिताचेर 48 केस्यो आसा आनी ह्या 48 केसींतले एकटे कोणे तरी अमिताचो घात घेतलो। सो ह्या खातीर आमी अपडेट दिता की गोयच्या पोलिसांनी ह्या बुंडा वरकाक इन्व्हेस्टिगेशना खातीर घेवचो, 48 केसीचे डिटेल घेवचे आनी ज्या तरेन तेणे म्हणला की 48 केसी भितरले कोणे तरी हो घात केलो, इतले समज शुअर इनपूट बुंडा वरका कडेन आसा जाल्यार आमी मागता की नेत्रावळीच्या सरपंचान हे टोटल जो इन्फॉर्मेशन आसा, जे कागदपत्रां म्हणटा तो आपणे आयज हाडले नासली, ज्या दिसाक तेणे प्रेस कॉन्फरन्स घेतले, हे टोटल इन्फॉर्मेशन बुंडा वरकान गोयच्या जे आमचे डीजीपी आसा, एसपी आसा किंवा साऊथ गोवा जे केपे भागाक डीवायएसपी आसा किंवा केपेचे पीआय आसा तांकां दिवचे। आमी मागता की गोयच्या लोकांक सुद्दां उजवाड मेळणी की अमित नायक इतल्यो भानगडी करून सत्य कशी उलयता की आपूण गरिबां खातीर आसा। समज ह्या बुंडा वरका कडेन इतले शुअर इनपूट आसा की 48 केस्यो वेगवेगळे पोलीस स्टेशनांनी आसा, 48 केस्यो कोर्टांनी आसा, जाल्यार आमची नम्रायेची विनंती पोलीस डिपार्टमेंटा कडेन की बुंडा वरका कडल्यान हे टोटल इन्फॉर्मेशन गॅदर करचें, तेका इन्व्हेस्टिगेशनाक आपोवचो आनी अमित नायकाक हाडून चौकशी करची की कोणे ह्या 48 केसी भितरल्यान मारलो, कित्याक बुंडा वरक हे खंय तरी प्रेस कॉन्फरन्साक सांगता। सो जनतेक आमी इतलेंच सांगता की ज्या तरेन लिडराच्या फाटल्यान हे भोगपाक लागल्या किंवा लिडराच्या फाटल्यान हे म्हणटा की आमी कांयच केल्ली ना, गोयच्या पोलिसूच दाखोवन दितले की कोणे कोणाक मारलो। ज्या दिसाक प्लॅन केलो त्या दिसाक 7व्या दिसा गणपतीचे विसर्जन आसले। अमिताक मारली नंतर खंयचे टायमार मारलो, कोणे मारलो, खंयची गाडी आयिल्ल्यो, कोण आसले, हे सगळे कळना आशिल्ले, कित्याक हो इतलो शुअर प्लॅन आसलो। जेन्ना हे उघड जाले की अमित नायक वाचलो, त्या जाग्यार गाडयो आयिल्ल्यो कॅमेऱ्याचेर दिसल्यो, अमिताच्या बरोबर चेतन नेत्रावळकर आसलो, अमिताक जे लिफ्ट दिली तो भुरगो ह्या सांग्या भागांतलोच आसा, किंवा जे वेगवेगळे तरेन लोकां कडेन इन्फॉर्मेशन पोलिसांनी घेतले, ह्या सगळ्या वयल्यान अमिताचोच घात अमितान केले हे जे म्हणणे आसा थोड्यांचे हे क्लियर जावपाचे आसा। ज्या तरेन अमिताचेर अटॅक जालो आनी हो अटॅक खंय तरी बीजेपी पार्टी करून तेकोवपाचे प्रकरण फाटल्या दिसांनी प्रेस कॉन्फरन्साक आमी आयकपाक मेळ्ळे की आमदाराक तानिश करपा खातीर की अमितान खंय हो सगळो षडयंत्र रचलो, बीजेपी पार्टीचे नाव घाण करपा खातीर खंय अमितान हो सगळो षडयंत्र रचलो। अरे जे कोणे हेणे उलयले हे प्रेस कॉन्फरन्साक आमकां इतलेंच सांगपाक जाय, अरे जी प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजनेची ही जी फायल अमित नायक घेवन भोंवता, हे पीएमओन दिल्ली, बीजेपीचोच सरकार आसा, पूण ह्या बीजेपी सरकारान दिल्ली साकून जेन्ना पीएमओतल्यान ही प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजना 5 साली किंवा सांग्या खातीर 9,73,00,000 जेन्ना आयले, जाल्यार हे बीजेपीन सांगलें ना हे चोरपा खातीर, हे चोरला तुम्ही ग्राउंडार, कोण कोण भागेले आसा कळटले। जशें तुम्ही म्हणला की हो जो घात घेतला, हो खंय तरी घात बीजेपी पार्टीन घेवना, हे जे कोणे कोणे चोरला त्या मनशांनी टीम वर्कान प्लॅनिंग करून हे षडयंत्र करून अमिताचेर अटॅक केला। पण नाव घेतना जो राजेश गांवकर आसा मलकणचो, तो म्हणटा की बीजेपी खंय खंय तानिश करपा खातीर
सुभाष फळदेसाय खंय तानीश करपा खातीर, नांव घाण करपा खातीर अमित नायक खंय हें उलयता. पूण ह्या राजेशाक खबर ना की गणपती माथ्यार आसतो पावोवपाचो काय आरती करता घराक हें खबर ना. तो म्हणटा अमिताचो घात घेतलो. बायो भंडारी तो म्हणटा अमित 4 जाणांच्या हातांतल्यान कसो सुटलो ही स्टेटमेंटां. आनी त्या भायर नेत्रावळीचो मेस्त 48 केसीचे खंय इनपूट तेजे कडेन आसा. अरे 48 केसीचे इनपूट आसा. अमित अश्यो फायली दाखयता. ह्या फायली भितरले ओरिजिनल पेपर दाखयता. जेन्ना हे पेपर दाखयता जाल्यार जे 48 केसीचे डिटेल तूं कोणाक घेवन रावला दाखय मरे. DYSP कडेन दी. केपेचो PI जो इन्व्हेस्टिगेशन करता तेजे कडेन दी. कोणा कडेन समज दिवपाक तुका भंय दिसता जाल्यार सुभाष फळदेसाय कडेन पण दी मरे. तो तरी पोलिसेक दितलो. सो आमी मागता, आमी कोणाकच मुद्दम टार्गेट केल्ली ना, पूण ज्या तरेन आमकां म्हणलें गेलें की सुभाष फळदेसायचें नांव तानीश करपा खातीर आमी ह्या षडयंत्र रचला. अमिताकच मारला. अरे पायक देव आसा, आमचो दामबाब आसा, विमलेश्वर देव आसा, नेत्रावळी महालक्ष्मी आसा, तशेंच आमचे पिलार सायबीण आसा, जिजस आसा, सांग्यावयलो पीर किंवा अल्ला देव आसा. गॉड इज वन. आनी ह्या भितरच अमितान केन्नाच खंयची जात पात पळयली ना. अमितान केन्नाच गरीब श्रीमंत पळयली ना. अमितान पळयला सत्य. आनी ह्या खातीर देवान आमकां हें दुसरें जिवनदान दिलां. कोणायक दिसता की आमचे कडेन पयसो आसा, आमचे कडेन दादागिरी करपा खातीर मनीस आसा, जाल्यार देवाक जाय तेन्ना अमित नायकाचो बळी वतलो. आनी ह्या खातीर आमी काबार करचे पयलीं असो आवाज सांग्या भितर गाजला की अमितानच अमिताक मारला. सांग्यावयल्या जनते कडेन आमी हो विश्वास घेवन आयिल्ले आसा, हो उजवाड घेवन आयिल्लो आसा. थोडेच दीस रावा. गोंयचे पोलीसच तुमकां सांगतले की कोणे कोणाक मारला, कोणाच्यो गाडयो कॅमेरार दिसल्या. आनी मागता आमी आयज DYSP कडेन आनी केपेच्या PI कडेन एक नम्रायेची विनंती, तशेंच मॅडम सुनीता सावंता कडेन की बुंडा वर्गा कडल्यान अमिताचे 48 केसीचे डिटेल घेवचे. तो म्हणटा की 48 केसी भितरलोच कोण आसा. समज 48 केसी अमिताचेर ना, समज 48 कोर्टांनी अमिताचेर केस्यो ना जाल्यार बुंडा वर्गान हे स्टेटमेंट कित्याक केलें, कोणाक वाचोवपाक केलें, किंवा बुंडा वर्गाच्यो ज्यो गाडयो 7 दीस गणपती विसर्जनाच्या टायमार रातचो अमिताचेर अटॅक जाता तेन्ना तो म्हणटा की कदाचित खंय सामान व्हरपा खातीर रेंजी खातीर खंय गाडयो रस्त्यार उरल्यो. हेजे स्टेटमेंट आसा आनी 48 केसीचे स्टेटमेंट आसा. ह्या भितरच दिसता की बुंडा वर्ग खंय तरी ह्या सगळ्या षडयंत्रां भितर आसा. आनी ह्याच खातीर आमी म्हणला की अमितानच अमिताक मारलो. ह्या प्रेस कॉन्फरन्सांनी जेणे जेणे कोणे उलयलें हे तुमकां सांगेकाराक आनी गोंयच्या जनतेक कळटलें की उजवाड जो देव दाखोवपाचो आसा तें कितें, कोणाचें नांव येवपाचें आसा तें कितें. सो ह्या खातीर मातशें पाशेंस काडा, देवाचेर विश्वास दवरा. आनी आमी मागता की सपोर्ट करा आमकां. समज अशें भिवून आमी ओगी रावपाक लागले जाल्यार आमचें गोंयचें कितें जातलें. पर्यावरण वाचोवया, गरिबांक मदत करया आनी ह्या भितरल्यानच देवाक नमन करून आमी मुखार या. मागण्यो तुमचे आसा आनी असले बुंडा वर्ग आयले गेले कितले, तोंड आसा उलयता पूण कापस्ताद आसा जाल्यार अशे ओरिजिनल पेपर दाखोवपाक जाय. जशें आमी प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजनेचे 9 कोटी 73 लाखाचो घोटाळा सुरवात जाल्लो ते आमी उजवाड दाखयलो. गटारां जमनीर ना, पयशे खावन गेले. हेचे कोण कोण हे सगळे वाट्याक आसा. ह्या खातीर वाटे जे कोण कोणाक मेळे ते सगळेच तरी अमिताक हो खाट घेवपाक ह्या क्रायमा भितर शामील आसा. आमी म्हणटा तेजेर विश्वास दवरु नाका. गोंयचे पोलीस, जे पोलिसांचेर आमचो विश्वास आसा ते पोलीस हे सगळे केसीचे डिटेल इन्क्वायरी किंवा जेणे कोणे हे मारले ते तुमची मदीं घेवन येवपाचे आसा. वेट अँड वॉच. नमस्कार, थँक्यू. काबार करचे पयलीं अनेक फावटी बुंडा वर्गाक हांव सांगपाक सोदतां, तोंड आसा
कॅमेरा आसा किंवा जे दाखोवपी आसा म्हण मेळटा तें बडबड नाका. मेळटा तें बडबड तेन्ना दाखय लोकांक. पेपर घरा कडेन आसा म्हण नाका. पेपर पोलिसेक दी, पेपर एसपीक दी आनी सांग की पळय 1 to 48 केसी अमिताचेर आसा. तुका आजुनूय हांव चॅलेंज करता, गोंयच्या खंयच्याय पोलीस स्टेशनाचेर अमिताचेर क्रिमिनल ऑफेन्स, चिटींग ऑफेन्स आसा किंवा केस रजिस्टर आसा जाल्यार फाल्यां साकून हांव हें रिपोर्टिंग करपाचें सोडटां. देव बरें करूं. थँक्यू.